सविस्तर खबरांपयली नजर मारया हेडलायन्साचेर। 11 जुलयाच्यान विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन जातले सुरू। अधिवेशन आसतले 2 सप्तकांचे। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिली माहिती। तज्ञांचे मत घेऊन पुरातत्व, वास्तू आणि जाग्यांचे पुनर्स्थापणुकेविषयी घेतले निर्णय, सांगता पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय। अटल सेतूचेर फोंडकुलां कित्याक आनी कशी पडटात त्या विशीं IIT मद्रास तयार करतलो रिपोर्ट, सांगता भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्राल। विजेची लायन सारकी करतना ठाण्या 70चो लायन हेल्पर संजय गांवकर आगताक सोंपिल्ल्या घडणुकेचो तपास करपाचे वीज मंत्र्यान दिले आश्वासन। दोन बांयो मारून मळ्यांतले हुंवार येवपाचे बंद करपाचो करतले यत्न, फुडले वर्सा प्रकल्प जातलो पुराय, उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरान दिले उतर। काँग्रेस फुडाऱ्यांची निवृत्ती पिराय करची 65 वर्सां। पंजाब काँग्रेसीचो अध्यक्ष आणि आदलो युवा काँग्रेसीचो मुखेली अमरिंदर सिंह ब्रार हांणी केली शिफारस।